आयज आमी करूया लेप्याचे आंबट तीख. ओके, तर लेपो म्हटल्यार सगळ्यांचे फेवरेट आनी आंबट तीख म्हटल्यार आमकां सगळ्यांक पयली रुचता आनी 2 उंडी आमी चड जेवतली अशें हें आंबट तीख जाता आनी टेस्टी लागता. चलात तर स्टार्ट करूया. हांगा हांवें घेतल्या लेपो साफ करून आनी आतां जे मसाले आसात ते हे पळयात. मिरसांगो घेतल्या, तुमी शेपडां बी घेवपाक शकता नाजाल्यार काश्मीरी. ओके, काश्मीरी आसता तेजो मसालो मातशें चड जाता आनी गोडी आसता तो तिखट आसना. ओके, तर आतां आमी ग्रायंड करून घेवया आनी कांदो आसा ते फोडणीत घातला हांवें आनी मातशे तांबडे मातशे जायसर हो कांदो भाजून घेवया. तर कांदो बरो भाजून जाल्लो आसा. आतां जो आमी मसालो रेडी केला तो घालून घेवया आनी मसालो जो आसता हो फोडणीन आनी मातशे 2 ते 3 मिनटां आमी बरें भाजून घेवपाक जाय. पळयात अशें. आतां मातशे 1-2-3 मिनटां भाजून जातकीर मागीर आमी जाय तितले तुमकां ग्रेवी थिकनेस तुमी दवरपाक शकता. ओके, आतां घालता थोडेशें मीठ आनी थोडेशें साकर. सो साकर तुमकां जाय जाल्यार घालपाक जाता, कित्याक आंबट तिखट मातशें गोडसाण येयल्यार मातसो बरो टेस्ट येता आंबट तिखाक. सो आयचो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो लेप्याचें आंबट तीख तें म्हाका कमेंट करून सांगात. व्हिडिओ आवडल्यार लायक करात. सकयल बटन आसा लायक करपाचो तो प्लीज लायक करात, सबस्क्रायब करात, शेअर करात. परत मेळया नेक्स्ट व्हिडिओन. टील देन बाय.